मोदीजीन शपथ घेतली, युनियन सगळे मिनिस्टरांनी शपथ घेतली, तांकां पोर्टफोलियो एलोकेशनूय जालें. तुमचे डिपार्टमेंटा न्हू रिवर नॅविगेशन धरून आर्कायव्ज आर्किओलॉजी आनी सोशल वेलफेअर हे तिगांकूय लिंक मंत्री आहा पळय न्हू, तेंचे कडेन तुमी कितें प्लॅन केला असो वा कितें अपेक्षा आहा तुमकां गोंया खातीर थंयच्यान कितें तरी हाडपाक? हय, आमचे सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटाचे आमकां पर्पल फेस्टाक गेल्या त्या वर्साक 5 कोटी दिल्ले. ह्या फावटी आमी प्रयत्न करतले, कारण पर्पल फेस्ट म्हणटा ते इंटरनॅशनल पर्पल फेस्ट आसा ते ह्या वर्साक खुबशे दुसरे स्टेट्स मुखार आयिल्ले आसात. येदा कदाचित आमकां मेळ्ळें तर जाय ते एक सहाय्य जातलें. पण आमचे एक डिपार्टमेंट आसा तातूंत भितर खूब मोठे हें जावपाक जाय, इन्फ्रास्ट्रक्चर फॉर डिजेबल्स हांगा जावपाक जाय. त्या खातीर आमी प्रयत्न करतले की सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडच्यान तांचे पॅरामिटर्स आसात आनी आमकां जे कितें तांणी दिल्ले आसात ते पयलीं फिनीश करपाक जाय. आमकां युटिलायझेशन सर्टिफिकेट दिवपाक जाय. खुबश्यो गोश्टी आमच्या बाकीचे कांय आडखळी येतात म्हणून उरलेले आसात. कारण आमी जेन्ना हांगा सर्वे करतात, कितें करतात, डिपार्टमेंट खूब लिंक्ड आसा आमकां. आतां आमची पर्सन वीथ डिजेबिलिटी डिपार्टमेंटूच वेगळी जाल्ली कारणान हातूंत भितर स्पीडअप जातलें. कारण आमकां डिपेंडंट रावचें पडटा हेल्थाचेर. सर्टिफिकेशन करतलो जर जाय डिजेबिलिटी ते आमकां एक वर्स अपॉयंटमेंट मेळना. सो आमी तें पळयतले. आमकां स्पोर्ट्स लिंक आसा, आमकां एज्युकेशन लिंक आसा. आतां डिजेबिलिटी डिपार्टमेंट इंडिपेंडंट जाल्ली कारणान ही तिनी जे आरोग्य खातें आसतलें, शिक्षण खातें आसतलें आनी आमचें स्पोर्ट्स खातें आसतलें, ही जर आमकां प्रायोरिटी थीम मेळ्ळें जर जाय जाल्यार एक वेगळे तरेचे आमी तांचे जे रिक्वायरमेंट्स आसात तातूंत आमी फुलफील जातले, एलिजिबल जातले ग्रांट्सा खातीर. आनी मोठ्या प्रमाणान आमकां ग्रांट्स घेवपाक मेळटले. बिल्डिंगो एक्सेसिबल करपा खातीर आमकां ग्रांट्स आसात. आनी मुद्दाम जावन डॉक्टर विरेंद्र कुमार म्हणून मंत्री आसात तांचे कडच्यान आमचे उलोवपूय जाल्लें आसा की आमकां ह्या फंड्स जाय. म्हणजे प्रॉब्लम आसात ते आमचे युटिलायझेशन आमचें जायना कांय कारणाक लागून. PWDक जेन्ना आमी काम दितात ते परत ते जेन्ना बिल्डिंगो एक्सेसिबल करपाक जाय जाल्यार तांचे कडच्यान ते जायना. सो ही डिपार्टमेंट कोऑर्डिनेशन आमचे बरोबर जायना जाल्ली कारणान आमकां युटिलायझेशन दिल्या ते फंड्स करना आनी ते जाले शिवाय दुसरे फंड्स मेळना. दुसरी डिपार्टमेंट आर्किओलॉजी आनी आर्कायव्ज आसा. आमची एक प्लॅन आसा. आमी आर्कायव्जान भितर सादारण आमचे 3-4 कोटी पेजीस डॉक्युमेंट ओल्ड आसात. म्हणजे सादारण आमकां 400-500 वर्सांचे पयलींचे जे डॉक्युमेंट्स आसात ते प्रिजर्व करपा जाय. आमी आतां ताजें कितें करतले, डिजिटलायझेशन करतले. ते गोवा गव्हर्मेंटान काम हातान घेतिल्लें आसा. कारण सादारण ते आमचे 1-2 म्हयन्या भितर 18 लाख सुमार हें जातलें 1 म्हयन्या भितर. आनीक ताजे नंतर आमी मोठ्या प्रमाणान डिजिटलायझेशन करतले. पूण हे ओल्ड डॉक्युमेंट आसा ते प्रिजर्व करपा जाय आनी ताका फंडींग खूब लागता. सो आमी प्रपोजल हांव काल मुख्यमंत्र्या कडेन चर्चा केल्ली आसा की हाचे खातीर फंडींग जें लागतलें एक वटच्यान आमी डिजिटलायझेशन करता आसतना ताकाय खर्च येतलो आनी तो 3 वर्सांचो प्रोसेस आसा. आनी सायमल्टेनियसली हे बूक जेन्ना डिजिटलायज जातात तेन्ना आमी ते ओपन करतात. ते हँडल करता आसतना जर सायमल्टेनियसली आमकां प्रिजर्वेशनाच्यो मॅथड्स आसात. कांय एक म्हणजे आमी मायक्रोफिल्मींग हातूंतल्यानच करून घेतले म्हणजे ते रिकॉर्ड्स आमचे कडेन उरतले. पूण ओरिजिनल डॉक्युमेंट इंटॅक्ट दवरपा खातीर आमकां खुबश्यो टॅक्नोलॉजीज आसात आनी ते खूब कॉस्टली अफेर आसा. आमी सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडच्यान म्हणजे मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर हातूंतल्यान आमचे इंद्रजीत हे आसात आमी MOS आनी गजेंद्र सिंग शेखावत ह्या मिनिस्टरा कडेन आमी कॉन्टॅक्ट जावन ते करपाचे पळयतात. दुसरे म्हणजे डिपार्टमेंट आसा ते रिवर नॅविगेशन. जेन्ना वॉटरवेज इम्प्रूव करपाक जाय आनी वन ऑफ दी बेस्ट मोड ऑफ ट्रान्सपोर्ट इन दी प्रेझेंट सर्कमस्टन्सीस आनी ते खऱ्या अर्थान डेव्हलप करतलो. आनी हांगा जर रोरो फेरी सारक्यो सेवा जर आमकां मेळटल्यो जाल्यार आमचे जे मिनिस्टर आसात, शिपींग मिनिस्टर सर्वानंद सोनावले हांचे कडेनय आमचो संबंद आसा आनी तांचे कडच्यान उलोवन जसो सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो मॅक्झिमम कसो फायदो करून घेवपा खातीर आमी आतांच हांव म्हज्या डिपार्टमेंटाचे आसा तांचे कडेन उलयल्लो आसा. पयर अजीत जो पंचवाडकर आमचो डायरेक्टर आसा सोशल वेलफेअराचो मुख्यमंत्र्या कडेन आमी हें फॉर्मेशन जाले नंतर चर्चा केल्ली आसा. आतांच आमचे भोसले आयिल्ले आमचे रिवर नॅविगेशन हांवें तांकां सांगलां प्रिपेर कर आमचे आनी आर्कायव्ज आर्किओलॉजी आमी रोखडेच इमिडिएटली प्रपोजल मूव पुटअप करतले. गोंयचे जे खासदार उत्तर गोंयचे तांकां पावर न्यू एंड रिन्युएबल एनर्जी 2 मिनिस्ट्री MOS हे मेळ्ळा.
सो तितूंतल्यान तुमचे मतदारसंघा खातीर तुमी कसो फायदो? म्हजो मतदारसंघ एक विलेजीन आसा आनी न्यू रिन्युवेबल एनर्जी इज आतां हो जे नवे यूग येतले ते ताजे येतले आनी म्हाका दिसता की खूब स्कोप आसा आमकां. रिन्युवेबल एनर्जी आमी करपाकच जाय पडटलें, ना जर जाय जाल्यार आमकां आतां हे कोल आनी हें सगळें शक्य जायना. म्हणून आमचें एक हें आसतलो की मॅक्झिमम पावर स्वताक तयार करून तो विदावट दी लॉसीस आमकां युटिलायज करपाक जाय. आतां जे पळय ओल्ड कनेक्टर्स आसता किंवा हें आसा तातूंत भितर खूब लॉसीस आसात, ट्रान्समिशन लॉसीस खूब आसात, वेस्ट खूब जाता. सादारण 15-20% जे ट्रान्समिशन लॉसीस आसात ते रिकवर करताले जर जाय न्यू रिन्युवेबल एनर्जी आमकां मेथड्स करचे पडटले. सो आतां ही सोलर पॅनल्स जावं बाकीचे खंय आमकां आयडेंटिफाय करचे पडटल्यो ज्यो जे प्लॅट्यूज आसात जे अदरवायज यूज जायना, थंय जर एक मोठे प्रोजेक्ट हाडले जर जाय श्रीपाद भाऊच्या मंत्रालयांतल्यान जाल्यार खूब गोंयान भितर निर्मिती जावपाक शकता, वीज निर्मिती. सो म्हाका दिसता की आमचे सारके भागांत ते करपाक जाय ज्या जाग्याचेर अनयुटिलायज्ड हें आसा. म्हणजे नेचराक कांयच प्रॉब्लम नासतना जे आमचे वेस्ट वता एनर्जी रिसोर्सीस, जे नॅचरल रिसोर्सीस वेस्ट वतात ते कॅप्चर केले जर जायत न्यू रिन्युएबल एनर्जी आमकां बरें पडटली. त्या खातीर काणकोण सारको भाग जातलो, सांगे सारको भाग जातलो, जे दोंगर आसात पठार आसात अशा भागांनी आमी एक्सप्लोर करपाक जाय पॉसिबिलिटीज. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.